welcome to Ingo News. Let's start with today's news. Chief Minister Dr. Prabodh Sawant paid tribute to Dr. T.B. Kunna on his death anniversary at a solemn ceremony held at Azad Maidan. Acknowledging Dr. Kunna's pivotal role in Goa's liberation struggle, the CM emphasized that his contribution will forever be remembered and serve as an enduring source of inspiration for the generations to come. टी.बी. कुन्ना हांची आज डेथ एनिवर्सरी. तांकां आदरांजली ओपपा खातीर म्हाज्या सयत आमचे मिनिस्टर बाब सुनील ढवळीकर, फ्रीडम फायटर्स असोसिएशनचे बाबदाद देसाय, CS पाकिस्तान इन्स्टिट्यूट स्टाफ हाच्या आझाद मैदानाच्या पवित्र स्थानाचेर आमी आयिल्ले. द गोवन फादर ऑफ नेशन अशी टी.बी. कुन्नाची उपाधी सद्या वेळार तांकां दिली. गोंयच्या फ्रिडम स्ट्रगल मोमेंटांतलें तांचें योगदान हें कोणूच विसरपाक शकना. म्हणून सातत्यान नवीन जनरेशनाक म्हणजे गोंयचो फ्रिडम स्ट्रगल सदोदीत याद जावप हाजें गरजेचें आसा. आनी त्याच निमित्तान ह्या सगळ्या फ्रिडम फायटरांक आमी सातत्यान मागीर तो 19 डिसेंबर आसूं किंवा बाकीचे सगळे दीस आसूं देशाच्या फ्रिडम फायटरांच्या बरोबर गोंयच्याय फ्रिडम फायटरांक आमी सदोदीत याद आनी इतिहासांत सदोदीत तांकां याद उरप हें गरजेचें आसा. आनी त्या निमित्तान सरकार अशा पद्दतीन हे आदरांजलीचे कार्यक्रम त्यांची स्मरणार्थ दवरपा खातीर सातत्यान दर वर्सा हे मनयता. हाज्याय फुडें अशाच पद्दतीन त्यांची सदोदीत याद करता.